3 दिसाची असेंब्ली कशीच कोता घेवची ना. निदान बीजेपी सरकारान गोंय कशें लुटलां तें सांगपाक तरी चड दीस दिवपाक जाय आसले. फकत 3 दिसाचें अधिवेशन दवरून बीजेपीन लोकशायेचें मर्डर केलां. गोंय विकपाक दिवचे नात, बीजेपी जिखपाक दिवचे नात. अधिवेशनांतले ब्रीदवाक्य आसतले, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आल्यमोहन सांगले. बेकारी, क्रायम, घुवळी वखदांचें शाळा आनी घरामेरेन जाल्लें अतिक्रमण, म्हारगाय, प्रदूषण आनी मुखेलपणान गोंयांत नेटान चल्लेलीं जमीन रुपांतरणां आनी जमीन विकपाच्या घडणुकांक घेवन विरोधी आमदारांक विधानसभेत उलोवपाचें आसा. सत्ताधारी इव्हेंटांच्या नांवान लोकांक कशें लुटतात तें दाखोवन दिवपाचें आसा. पूण उलोवपाची संद सत्ताधाऱ्यांनी काडून घेतल्या. युरी आलेमोहन खंत उक्तायली. Definitely, this is not only what we said, we are hopeful, but the speaker has also said that these 3 days are important days where main म्हणटा ते public आमचे प्रायव्हेट मेंबर्स बिल जे डे आसता, प्रायव्हेट मेंबर्स डे इज एन इम्पॉर्टंट डे, फ्रायडे. तांकां आमकां बिल घालपाक, रेझोल्युशन घालपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. सिस्टमॅटिकली दीस गव्हर्मेंट हॅज curtailed these 2-3 days. This is nothing but a murder of democracy. Day after is the BAC meeting. I will highlight to the Honorable Speaker, we have already written it. We will highlight that this particular session is to be long. Itle issue are. People are dying, there are murders, there are rapes, there are accidents on the roads. In the last particular month, the budget was not discussed and passed. So yes, honestly, it is shocking to see the way the BJP is looting the people of Goa in the name of events. All these things requires time, and we will ask the Honorable Speaker for that the opposition gives more time, even more number of days. Which will be the major issue for this 3-day assembly? Definitely there are issues like crimes, murders, rapes, law and order situation. Today the sale of Goa that is happening, left, right, center conversion. This particularly when Goa's carrying capacity is not defined. Assurances that were given to us last several months before, nothing is happening. This is only an event management sarkar. They are spending lakhs of rupees, almost 45 lakhs per day on an event that is not responsible. People are dying, health sector has collapsed. The financial crisis, रीण जे घेवपाचो प्रयत्न आहा हे वाडत आसा. आयडीसीन स्कॅम वाडला, एम्प्लॉयमेंटाचे इश्यू आसा, बारीक लोक, इन्फ्लेशन, कदंबाचे परिस्थिती जर चोयल्यात, रिव्हर्स आर पोल्युटेड. देर आर सो मेनी इश्यूज, बट प्रायमरीली लँड इज द इश्यू. द सेल ऑफ गोवा, द वे नॉर्थ, साऊथ, ईस्ट, वेस्ट. आनी आमी जे एक प्रयत्न केला की गोंय विकपाक दिवचे ना, बीजेपी जिखपाक दिवचे ना, हो म्हणतो. गोंयांत ड्रग्स कितले सहजतायेन मेळटात, ड्रग्स कितल्या सहजपणान घोळटात तेचो पुरावो जेलीतच मेळ्ळा. पूण पाळामुळा खणचे बदला सरकार हें सगळें लिपोवपाक पळयता. हे गजालीचेर विरेश बोरकारान तिडक उक्तायली. सीएम कडक कारवाय करतलो म्हणटा, पूण खुद्द जेलींत ड्रग्स मेळटात जाल्यार आनीक कितें उरलां? शासन प्रशासन पुरायन कॉलेप्स जाला तेचोच हो पुरावो, विरेश म्हणटा. पळय कितें आसा, हो सरकार आसा आनी सरकाराची यंत्रणा आसा, ही सगळ्यांक फितूर आसा, हें सगळ्यांक खबर आसा. एडमिनिस्ट्रेशन टोटल कॉलेप्स जाल्लो आसा. आमी आयज सकाळीं तो न्यूज पळयलो की तांकां अरेस्ट केल्ले आसा म्हणून. आतां हें सगळें जाता, हेच्या पयलीं वचून पळयत आसतलो मोबायल व्हरून दिताले, तो बाकीची यंत्रणा थंय हितून जेलीन मेळटाली. सो ही नवी गोश्ट न्हू, ही पोरणीत गोश्ट. पूण सरकार हें सगळें लिपोवंक सोदता, तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन जावं डिपार्टमेंट आसा हें सगळें लिपोवंक सोदता. आनी हें सगळें हितून सरकारी यंत्रणा आनी सरकाराचे जे मिनिस्ट्री आसा हे सगळें भितूर आसा, तेका लागून हें सगळें चलता. पूण सीएमान आयज स्टेटमेंट केला की जाता तितली कडक कारवाई जातली म्हणून, पूण कारवाई जातली अशें दिश्टी पडटा. पळय एवरी टायम कारवाई करता, प्रिव्हेंटीव मेजर्स पयलीं घेवपाचे आसता. आतां जेलीन समज ड्रग्स मेळटा म्हटल्यार आनी उरला कितें गोंय? गोंयांत ड्रग्साचो प्रमाण कितलो वाडला तो हेजेर कळटा की जेलीन ड्रग्स मेळटा.